हय, थंय न्ही कितें जाल्लें आमकां आतां डायरिया, कॉलेरा आनी वेक्टर बोर्न डिजीज हो मेजर प्रॉब्लम जावपाक लागला आनी आमी खंयच्याच बिझनस एक्टिविटीच्या अगेन्स्ट ना. सो थंय आमी एक प्रपोजल मांडलें आनी लास्ट टायम जेन्ना सीएम विजीट केल्ले तेन्ना थंय गांवकारां मदीं मातसो प्रॉब्लम जाल्लो, जी इलिगल स्ट्रक्चर एक्झिस्ट जाता तेका लागून. सो आमी आयज प्रपोजल मांडलो की जर गांवच्यांक, आमकां गांवच्यांक प्रायोरिटी मेळपाक जाय आनी गांवकारांक ते मेळपाकच जाय. सो आमी एक प्रपोजल मांडलो की ती एरिया जी आसा ती डेव्हलप करपाची, थंय स्ट्रक्चर उबी करपाचे, लिगली स्ट्रक्चर उबी करपाचे, फिशरीसान जावं कोणी आमचो ऑथॉरिटी आहा तेणी, आनी आमची गांवकारांक ती चलोवपा दिवपाची. This was a structure. हय, पण आज बोवाळ जावपा कारण कितें जालें? बोवाळ जावपाक कारण म्हणजे तांकां ते कोण तरी थंय 40 ते 50 स्ट्रक्चर उबी केला आणि म्हयन्याक 5 ते 40 हजार रुपया भाडे घेता आणि ते इलिगली चलोवपाक जाय तांकां. ते त्यांची इन्कम बंद पडत म्हणून तेंचेर भंय येयल्लो आसा. आमकां हे इलिगॅलिटीज नाकात. एक बरो इशू रेज जालो रिगार्डिंग इलिगल स्ट्रक्चर आणि आम कुडकोट जेटीचेर सीएमान विजीट केले आनी त्या एक मेंबरान थिंगा, गांवच्या मेंबरान थिंगा स्ट्रक्चर इलिगल आहाय, तेचेर इलिगल आहा म्हूण सांगिल्लें. थिंगा कुडकोणा जेटीचेर आहाय ते थिंगा ते तो मनीस कोण सांगो तो ते ते खबर आहा. एसोसिएशनाचे ऑफिस आहा ते इलिगल आहा. ते वॉटर बॉडी फिलिंग करून ते केलो आहा. एसोसिएशना ऑफिस आहा ते. तेच भायर ते रिवर साल हॉटेल आहा, ते बी इलिगल आहा. तेकाय बीन सेटबॅक ना, कांय ना. हे कोण पयली बॉडी आहलो, तेमी आपणा जाय तशें करून थिंगा स्ट्रक्चर बांदपा दिले. म्हाका दिसता हे लिगली हे कंटिन्यू चालू आहा. एशें करून आतां हे इस्ट्रे कॅटल आहाय थिंगा आतां वेली इस्ट्रे कॅटलाचे हांवें प्रपोजल केला, लँड एक्विजिशना धाडपाचें, लँड एक्वायर करपाचें आनी थिंगा एक आंबेली आनी वेली हे बोगले पंचायत आहा आनी जॉयंट आहा, सो थिंगा एक कॅटल पाउंड घालपाचें. जावपाक शकता. प्लस थिंगा ते ग्रावंड डेव्हलप केला तो हाफ डन आसा. प्लस थिंगा उदक वता आनी हांव एक वरस जालें ते उदक सोडपाक ते प्रयत्न कर म्हणून मागता. वरस जालें, कांय ना, कांयच एक्शन ना. आनी म्हाका दिसता आमचे ग्राम सभा पण आमची जनरल पब्लिकाक कितें व्हॅल्यू आसा म्हणून. I am asking them action taken report from August last year, पूण कांयच मेळना. केटल पॉन्ड येयला. केटल पॉन्ड आमकां तेणी म्हणपाक लागले ते गोरवां आहा तुमकां. आमी ते डायरेक्टर एनिमल हजबंडरी तांकां एक लेटर करतली आनी तांकां आतां आमी घालपाचें कितें तेंकां डिस्कशन ते आमकां सांगतले. तेका आमी एक डिस्कस करतले आनी ते इश्यू मातशे सॉल्व करून जात जाल्यार आमी ट्राय करतले. आनी एमटीआर रोड तो आमी डायरेक्टर ट्रान्सपोर्टार तांकां आमी लेटर केल्या, तो आमी डिनोटिफाय करूं म्हणून. आनी आतां आमी लेटर करतली गुगलाचे. एक्चुली ते गुगलाचे तिने तो रस्तो किन्या दाखयला, कुंब्यापाट टू वेली that side तिने दाखयला. तो आतां आमी एक लेटर बी करतले आनी गुगल मॅपाचेर.